आम्ही पळयता जेन्ना इलेक्शन लागीं पावले कांय जायते आपली ऑफिसां ओपन करतात आनी जेन्ना निवडून येवंक ना जाल्यार ती ऑफिसां बंद आसा. पूण एक तुमी भुमिपुत्र आयज मेरेन ऑफिस तुमचें बंद ना, लोकांच्या संपर्कांत आसा, हेचें वैशिश्ट्य कितें? नमस्कार. खरें म्हणजे तुमच्या चॅनलाक हांव तुमचें स्वागत करता आनी धन्यवाद दिता. पयली गोष्ट म्हणजे इलेक्शन येतात, इलेक्शनाक जायते लोक येतात, ही कॉन्स्टिट्युएन्सीचो अधिकार आसा आनी हो आमच्या बाबा साहेबान आमकां दिलेलो आसा. बरी गोष्ट आसा आनी त्याच धर्तीचेर हांवेंनय म्हज्या गांवासाठी म्हज्या लोकांसाठी हांव लास्ट टायम इलेक्शनाक रावलो. जेन्ना हांव इलेक्शनाक रावलो तेन्ना म्हाका एक गोष्ट लक्षात आसलेली, म्हाज्या गांवच्या लोकांसाठी, म्हज्या पेडण्याच्या लोकांसाठी म्हणून आमी मिशन फॉर लोकल ही एक संस्था स्टार्ट केली. जेन्ना एक संस्था सुरू जाता म्हणजे एक मनीस न्ही, खूब लोक असतात. ही संस्था आमी पेडणेकारांसाठी, कित्याक आमी इतले दीस 50 वर्सां पासून गुलामगिरीन आसात. कित्याक गुलामगिरी म्हणची पडटा, कित्याक ह्या मतदारसंघात आमचो एकय भुमिपुत्र कधीच निवडून येवंक ना. ती खंत आसलेली आनी त्याच्यामुळे आमची जी उदरगत जावंक जाय आसली, जे आमच्या पेडण्याचो एक खंय तरी एक विकास जावंक जाय, तो तसो जावंक ना. सो ताका लागून हांव इलेक्शनाक रावलो आनी लोकांनी तोच म्हाका बरो गोड प्रतिसाद दिलो. कारण 9,700 मतां इन शॉर्ट टर्म दिवप हे ल्हान काम न्ही. खरेंच हांव तांकां खूब खूब तेंचो हांव धन्यवाद म्हणटा आनी तेंच्या खातीर तेंच्यांनी जो म्हाका उबो केला तो ताका लागून म्हजें हें ऑफिस हें चालू उरलें. लास्टाक खूब जाणांनी म्हाका सांगलें, बाबा ऑफिस बंद कर, आतां इलेक्शन येता तेन्ना चालू कर. पण तशें नासता हें म्हाका खबर आसा, कित्याक म्हूण घरांतलो एक मेंबर हांव घरांतल्या लोकांक सोडून कसो वयतलो. म्हणून म्हजें ऑफिस हें चालू दवरलें आनी हें चालू इलेक्शनाचो रिजल्टा दिसा सुद्दां आमचें ऑफिस चालू आसलेलें. ते आज पावयता आनी ताचो ग्रोथ जायत गेलो. लोकांची येणे जाणे वाडले, लोकांनी म्हाका बरो प्रतिसाद दिलो. खरें म्हणजे आयज जर ह्या मिशन फॉर लोकलच्या ऑफिसा खातीर म्हाका दिसता संपूर्ण पेडण्यान आमचें नांव सगळे कडेन घराघरांनी पावलेलें आसा आनी घराघरांनी लोकां कडेन कनेक्टिविटी जावन तेंच्या कडेन छोटी मोठी कामां करपाचो प्रयत्न केलो. त्याच्यात एक खूब बरें दिसता, कित्याक स्पेशली एअरपोर्ट सारकी जी एक ऑपॉर्च्युनिटी आमकां येयल्ली ती आमी म्हणजे ग्रॅब केली म्हणपाक हरकत ना पेडणेकारांनी. कित्याक बरेचशे भुरग्यांक आमी एअरपोर्टाचेर कामाक लायले आनी हेच ताका लागून हें चालू उरलें. आनी हेका जर चालू उरपाक जर खरें कोण आसत तर ते म्हजे कार्यकर्ते तर आसात आनी संपूर्ण पेडण्याच्या लोकांचे हे म्हाका आशिर्वाद आसात म्हणून हें ऑफिस चालू. आता आम्ही पळयता राखीव मतदारसंघ जावन आता 2027 तब्बल 50 वर्सां जातली आणि ह्या मतदारसंघातलो किंवा ह्या भूमीतलो एकही आमदार जावंक ना हेची तुमकां खंत दिसता म्हणून तुम्ही निवडणुकीक उबे रावल्यात काय आनी कितें? पयलीं म्हणजे खंत दिसताच, कित्याक जो डेव्हलपमेंट जाय आसलो पेडण्यान तो जावंक ना. हेच तर म्हाका खूब वायट दिसता. तुमी म्हणटले पेडण्याक कितें ना, पेडण्याक सगळें आसा पण ते पेडणेकारांसाठी ना. जर ते पेडणेकारांसाठी असलेले जाल्यार आयज म्हजो टॅक्सी कार भाव रस्त्यार थंयसर रावचो नासलो. आयज म्हाजे अनएम्प्लॉयमेंट लोक आसात ते अनएम्प्लॉयमेंट उरचे नासले. म्हजे बिझनेसकार लोक आसात धंद्यासाठी जे हापापलेले आसात ते धंदे ना, जांकां म्हणजे हे त्रास जावचे नासलेले. ह्योच मेन प्रॉब्लेम आसा. म्हणून ह्यो भुमिपुत्र आनी लोकल मनीस जाय हेचें कारण हे आसता. कित्याक हे जर विकास जाल्लो जाल्यार ह्या विकासा वांगडा हेंचो विकास जालो जाल्यार म्हज्या सारक्याची गरजच नासलेली न्ही. आता निवडणुका आसात, डिसेंबरान जावंक शकता किंवा मार्चान जावंक शकता. समज तुम्ही निवडून आयले तर 100 दिवसां भितर तुम्ही कितें करतले, कितें येवजण आसतली तुमची ह्या लोकांक खातीर? इलेक्शनाक आमी रावतले आनी त्याच्यासाठी म्हजे कार्यकर्ते म्हजे पेडण्याच्या लोकांनी त्याचो आमकां प्रतिसाद दीत आसा आनी हे सिद्ध जालेलें आसा. इलेक्शन जावन सुद्दां लोकांनी म्हज्या वांगडा रावून म्हजे जायते मिटिंगेंची प्रतिसाद दिला उत्स्फूर्त, तो अनबिलिवेबल आसा. हांव सांगूंक सोदता, आमचे छोटे मोठे जाले तरी सुद्दां म्हणजे आमदार आसतना सुद्दां आमच्या कडेन लोक येतात, कित्याक तांकांय खंय तरी आशा अपेक्षा आमच्या कडेन आसात आनी ते पूर्ण करपाची इच्छा आसा. आता तुम्ही म्हटले 100 दिसांत, पहिली गोष्ट म्हणजे 100 दिसांत हांव एक एश्युरन्स दिता, म्हाजो जो पेडण्याचो जो लोक म्हणजे वंचीत आसात ज्या फॅसिलिटीसून, स्पेशली टॅक्सी कार
हेंका पयलीं जाग्यार हाडप, तेंका फर्स्ट प्रिफरन्स थंयसर दिवप, हे म्हणजे पहिली पहिले कर्तव्य आसतलें. कर्तव्य असतं. दुसरें कर्तव्य आसतलें म्हणजे सगळ्यात महत्वाचें ते एम्प्लॉयमेंट ह्यो मेळूं शकता, पूण तो कसो कन्विन्स करप JMR कडेन किंवा ते फॅकल्टी कडेन, ते करून हांव म्हाज्या मॅक्झिमम लोकांक पेडण्याच्या थंय कामाक लायतलो. तिसरें सगळ्यात महत्वाचें आसा, जेंचे पयशे मेळूंक ना, जमिनी गेले, ते आज वंचीत आसा, ते फायनान्शियली सगळ्या बाबतींत वंचीत आसात, तांकां पयशे मेळोवन दिवपाचें हें म्हजें सर्वस्व पयलीं काम आसतलें. आनी चवथें जर म्हजें काम आसत जाल्यार म्हज्या जे हेचर पेडणे आसा हे सशक्त करतलो. गुड. विकास जातलो तर दुसरी गोष्ट, जेन्ना म्हजो पेडणेकार सशक्त जातलो तेन्ना म्हाजें पेडणे ऑटोमॅटिकली डेव्हलप जातलें, हेचेर म्हाका खात्री आसा. शिक्षणाचेर शिक्षण, कित्याक शिक्षणाबरोबरच आयज एक प्रश्न जर येता, एअरपोर्ट रस्ते, वीज, पाणी, आरोग्य हाचेर तुमची काय आसतली उपाय योजना? एअरपोर्टाचेर जर आयज आमकां भुरगे कामाक लाय तर शिक्षणाची गरज आसा, म्हणून तेचेर आमचें लक्ष आसतलें. ओके. तुमी म्हटलें आरोग्य, तुमचे रस्ते, पाणी. म्हाका दिसता सध्या आमच्या BJP जे गव्हर्नमेंट आसा तेणी सगळे फॅसिलिटी दिलेले आहात, पण आमचो जो हैसरलो आमदार आहा तो इम्प्लिमेंट करूं शकूंक ना. आयज तुम्ही जर पयलीं म्हणटात जाल्यार हॉस्पिटल, पूर्व हॉस्पिटल, इतले सुंदर हॉस्पिटल, सुंदर जाग्यान आसा एअरपोर्टच्या कुशीक. बरोबर. त्या धर्तीचेर डेव्हलप जावंक जाय विस्तार आसलें. जायना, विस्तार. हांव ह्या सरकाराक दोश दिना, हांव ह्या आमदाराक दोश दिता, कारण ह्या आमदारान हे जर व्यवस्थित मांडलेले, बाबा हे हॉस्पिटल आमी परिपक्व करया, सगळी फॅसिलिटी केल्ले, जाल्यार आमी खंय फाटीं पडटले आसले. आमचो आमदार ह्या बाबतींत कमी पडटा हे सिद्ध जाता. सो पयलीं आमचें लक्ष हे हेचेर आरोग्य खात्याचेर आसतलेंच. कारण दुसरी गोष्ट आसा रस्ते, पाणी, वीज. म्हाका दिसता रस्ते आमचे खूब बरे आसात पेडण्यान, हांव ना म्हणना, बरे घराघरांनी पावले, सगळे पावले, पण तेचे जे उद्घाटनां जी जातात ते उद्घाटनां ती खरोखर जातात काय लोकांक खुश करपाक जातात ही प्रचिती आमकां येयलेली आसात. असल्या गोष्टी आमी घडोवन हाडचे ना. खरोखर उद्घाटन बरोबर ते काम सुरू जातले हेची आमी तस्ती घेतले. कारण आयज बरेचशे हांकां आमकां न्ही अशें झुलत दवरलेले आहा पेडण्याच्या लोकांक, ना तुजे हे जाले ते जाले पळय रोखडे जाले, हे जी सांगपाची हे आसा हे आमकां खंय तरी जाग्यार हाडपाचें आसा. तशेंच वीज, खरें म्हणजे इलेक्ट्रिसिटीचें बरें काम चालू आसा. खरें म्हणजे आमी सरकाराचे धन्यवाद म्हणटा हांव, कित्याक अंडरग्रावंड हे भरपूर चालू आसा त्या संदर्भात. पण ही आनी मॅक्झिमम लोकां मध्ये पावची हेच्यासाठी पण आमची तयारी आसतली आनी आमी त्याच्यासाठी वावुरतले. आणि बाकीचे जे गोष्टी असतात जे स्पेशली जो स्वतः त्यांचे सक्षम म्हणजे सशक्त जावचे ह्याच्यासाठी आम्ही काम केलं तर बाकीच्या गोष्टीचा आमकां फायदा जातो. तुमकां मतदारांनी म्हणजे लोकांनी कित्याक मतां घालची अशी तुमकां दिसता? कित्याक घालूंक जाय मतां? लोकांनी मतां घालपाक कित्याक जाय ह्यो विशय हांव तुमचो घेता त्याच्या पयलीं एक गोष्ट सांगता. कालूच हांवें आमच्या एक्स डेप्युटी सीएमाची एक इंटरव्यू आयकली. तातूंत ताणें कितें सांगलें की पेडणेकार लोकांक पयशे दितात आनी तांकां ती निवडून हाडटात लोकांक. हे कालचो तेचो आरोप पयलीं हांव झिडकाय दिता. खरें म्हणजे हे तेणी चूक मागपाची गरज आसा. पेडणेकार पयशे घेतात आनी मतां घालतात. ज्या मनशान 4 टर्म जर इलेक्शन लढले आणि तर तो अशें म्हणटा जाल्यार आमी पेडणेकार लाचार, हे चुकीचें आसा आनी तेचेर हांव निशेध करता आनी तांकां सांगता पयलीं तूं चूक माग की पयशे घेवन मतां घालतात म्हणून. आतां सांगपाचो योग्य गोष्ट म्हणजे कित्याक निवडून हाडचो. हे जे आरोप जातात पयशांचे, हे जे पेडण्याचे कितें आसा, आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी ही रिजर्व कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, मागासलेली आसा. हांव ना म्हणना, देवाच्या कृपेन हे मागासलेपणामुळे आमकां मेळ्ळी का कित्याक मेळ्ळी तें हांव सांगूं शकना. पण हे बरें जालें का वायट जालें पण आयज आमी तेचे शोशीत जातात. आयज आमी ते सफर जातात. कारण जर ही कदाचित जनरल कॉन्स्टिट्युएन्सी आसलेली तर हयसरलो जनरल भुरगो कोण तरी इलेक्शनाक लढतलो आसलो आनी आमची डेव्हलपमेंट करतली आसली. हेच्या उलट ही बॅकवर्ड क्लास असल्यामुळे हयसरले आमचे जे
आमच्या समाजाचे लोक आहात ते इतले फायनान्शियली बरे ना, पण खिच्या पार्टीने त्यांना फुडें हाडून केन्ना इलेक्ट करूंक ना, त्याच्यामुळे हेसर केन्ना तेंचे लक्ष ना. त्याच्या उलट भायले लोक येयले तेंच्यांनी आपली बॉल्सां तर भरलेली आसात. तुमच्या ह्या माध्यमातर्फे हांव एक धाकटेशें सांगूंक सोदता, कित्याक काल हांवें बाबू आजगांवकर एक इंटरव्यू आयकली म्हणून म्हाका ते मनाक अशें पडटा. बाबू आजगांवकर म्हणटा आपण बोट दाखयन थंय विकास केलो, आपण हे केले ते केले, सगळे मानता आमी तुमकां, कांयच म्हणना. तूं खरेंच बरें केलें आसतलें, खूब बरें केलें आसतलें, पण म्हाका एक सांग, तुवें कितें कितें केलें तें सांगता, पण पेडणेकरांनी तुका कितें कितें दिलें तें आमकां केन्ना सांगतलो तूं? पेडणेकरांनी तुका कोट्याधीश जेंचे गाडयो दिल्यात ते तूं केन्ना सांगतलो? पेडणेकरांनी तुका जमिनी घेवपाक पयशे दिल्यात ते तूं केन्ना सांगतलो? पेडणेकरांनी तुका व्हडली व्हडली हॉटेलां घेवपाक दिल्यात, तुका आनी कितें कितें दिलां हे पेडणेकाराचे तूं केन्ना उदो करतलो? बाबा म्हाका पेडणेकार खातीर आपण इतलें केलें हें तूं केन्ना सांगतलो आमकां? ही गरज ना का? तूं विकास दाखयता जाल्यार पेडणेकारांनी तुका डेप्युटी सीएम केलो, तुका कितें कितें केलें हें तूं कित्याक सांगिना? ही गरज ना का? पेडणेकारांक काय कळनासतलें, पण तूं सांग, तूं जेन्ना आपलो विकासच म्हणटा जाल्यार तुजो कितलो विकास जाला तो आमकां पेडणेकारांक सांगपाची तुजी गरज आसा. पळय, तूं खूब काम केलें, बरें काम केलें, आमी तुका मानता, केलें तें केलेंच, प्रश्नच ना. पण थोडो क्षण आसा, आतां तूं जाणटो जाला. हांव म्हणना तुका जाणटो, अशें न्ही की तूं राजकारणांत जाणटो ना, तूं खरो आसशीत, पण तूं दुसऱ्या भुरग्याक वयर काडपाक, तूं तुज्या भुरग्या बाळासाठी तुवें इतली प्रॉपर्टी केली, इतले बिझनेस करून दिले, जाल्यार पेडण्याच्या लोकांसाठी तूं पेडणेकाराक एकय बॅकवर्ड क्लासीचो भुरगो ना ताका तूं कित्याक घडोवंक ना? हो प्रश्नचिन्ह आसा. पक्षा खातीर काम करतले का जनतेसाठी काम करतले पूण फ्युचराक सुद्धा? पहिली गोष्ट हांव म्हज्या पेडण्याच्या लोकांसाठी काम करतलो म्हणजे जनते आणि माझ्या पक्षाक खंयच्या आसत ताका कन्विन्स करतलो कित्याक गरज आसा म्हज्या पेडण्याच्या लोकांक, खंय कितें कन्विन्सिंग कशें करप तें करतलो, आनी जेणे करून म्हाज्या लोकांक मॅक्झिमम त्याचो फायदो करून दितले. निवडणुकी नंतर ज्या पद्धतीने गेल्या निवडणूक जाली, लोकां खातीर तुम्ही उपलब्ध आसा, फ्युचराक तुम्ही समज आमदार जाले जाल्यार कशे उपलब्ध आसतले? पहिली गोष्ट म्हणजे तो तुमचो प्रश्न खूप महत्वाचा. सध्या कित्याक न्ही, सगळेच जण आडनावाच्या नावाचेर हैसर जातात, बाबा आपण ह्योच गांवचो, तो म्हणटा आपण ह्याच गांवचो. खरें म्हणजे कोरगांवकर नाव हे इतले फेमस आहा की कोल्हापूर सारख्या शहरात व्हडले धंदेकार आसात. फाल्यां म्हाका भंय ते हांगासर इलेक्शनाक येतले काय कोण जाणा, कित्याक कोरगांव म्हणटकूच. एनी तो काय महत्वाचो इशू ना, पण हांव पेडण्याचो आसा हे सांगपाची गरज. म्हजें शिक्षण जालें, म्हजें जें कितें आमचें घर आसा, दार आसा, म्हजे आजे जाणटे सगळे कितें आहा ते घरंदाज आसात, स्वताचें घर असल्यामुळे हांव 24/7 म्हाज्या पेडण्यासाठी अवेलेबल आसता. पेडण्यां म्हाका पयस ना आनी इब्रामपूर म्हाका पयस ना. म्हाका फक्त एक 15-20 मिनटान हांव खंयसरय कनेक्ट जावं शकता, आनी जे कोण येता तांकां कनेक्ट जावपाक कितलो वेळ लागता तो सांगूंक शकना. सो हो फरक आसा. सो 24 हांव एश्युरन्स दिता, फक्त म्हज्या पेडण्याच्या लोकांनी म्हाका एक संदी दिवची आनी म्हज्या कडल्यान जाता तितली मॅक्झिमम कामां करून घेवची. आनी एक हांव तुमच्या माध्यमातर्फे सांगता, राजन कोरगांवकर येवप म्हणजे एक पेडणेकर. ज्या 50 वर्साच्या गुलामगिरीसून भायर सरलेलो पेडणेकर आहा तो येतलो आनी तेचो आवाज विधानसभेत पावतलो. ह्या विधानसभेचो आवाज ह्यो म्हाज्या पेडण्याच्या उदरगतीसाठी वापरलो वतलो. आता आम्ही पळयता सगळ्याक पेडणे मतदारसंघ म्हणया, पर्यायान पेडणे तालुका म्हणा किंवा राज्यात वेगवेगळ्या प्रकारची बेकायदेशीर बांदकामां चालू आसात. म्हणजे तांकां व्यवस्थित परवाने मेळना, अडचणी येतात. त्या बेकायदेशीर बांदकामांचेर कितें आसतले तुमची उपाय येवजण अशी फ्युचराक? पेडण्या जो स्पेशली मतदारसंघ आसा थंय बरेचशे बेकायदेशीर गोष्टी घडटात. पहिली गोष्ट आमी घेवया रेती. बांदकामाचेर आमी येवयाच, पण पहिली गोष्ट घेवया रेती. रेती म्हाका सांग, पेडण्यान ही रेती पयलींच्यान आसली, आतां न्ही, खूब जुन्या. खरें म्हणजे ती लिगलायज करपाची गरज आसलेली सरकाराक, आनी हे सरकारा कडसून आमी करून घेवपाची म्हाजी इच्छा आसा. कारण जेणे करून तेचेर खूब उदारनिर्वाह खूब जाणांचो जातात, त्या घरांचो जाता, बाकीच्या धंदेकारांचो जाता. ती जेन्ना तो इलिगलायज जर रेती जाली जाल्यार डेफिनेटली ती बांदकामाकय लिगल रेती पावतली. आयज इलिगली गोष्टी वापरून बांदकामां जाता.
आयज बांदकामाचो प्रश्न खूप मोठ्या प्रमाणात पेडणे तालुक्यात जाता. दिसान दीस वाडटलो प्रश्नच ना. जसो एअरपोर्ट येयला विकास जाता म्हणजे डेव्हलपमेंट ह्या हिशोबाने डेफिनेटली वाडटले आणि ह्याच्या विरोधात हांव ना. कित्याक पण ह्यो विकास ही घरां ही पेडण्याच्या लोकांसाठी आसतली आणि पेडणेकरांनी त्याचा फायदो घेवचो ह्याच्यासाठी हांव वावुरतलो. आता आम्ही पळयता युवक राजकारणापासून खंय तरी पयस वयता. त्या युवकांक कितें संदेश दिता तुम्ही? तुमच्या माध्यमातून हांव युवकांक आयज सांगूंक सोदतां, जर आमचे पेडणे घडोवंक जाय, आमचे पेडणे फुडें वचपाक जाय जाल्यार पेडणेकार हे म्हणटात ते येवपाक युवा शक्तीच ही म्हत्वाची आहा. कित्याक प्रत्येक युवा जेची वेल डेव्हलप म्हणजे सांगूंक शकता वेल डेव्हलप इन द नॉलेज वायज आयज आसात. पयलीं जाणटे सांगताले ते भुरगे आयकताले. आयज खरें म्हणजे IT डिपार्टमेंटा सारकी म्हणजे स्पेशली मोबायल म्हणा आणि बाकीच्यो गोष्टी ह्याच्यामुळे भुरगे इतले सुशिक्षीत जालेले आसात, हुशार जालेले आसात, ते आपली उदरगत करू शकतात. आणि युवा वर्ग जर आमकां कनेक्ट जालो आणि आमकां आसा त्या युवा वर्गाच्या नावाचेर आमी संपूर्ण पेडणे येणारे भविष्य आमी एकदम सुखमय, आनंदमय आणि विकासाच्या फुडें व्हरतले ही खात्री आसा. हे फक्त जावं शकता युवा वर्ग. एअरपोर्टार टॅक्सीचेर जे भुरगे आसात ते कोण? युवा. अनएम्प्लॉयमेंट आसात ते कोण? युवा. ह्यांच्यासाठी जर आम्ही सोय केली जाल्यार डेफिनेटली येस. आता म्हाका सांगा, भ्रष्टाचार मुक्त कारभाराची हमी दिवंक शकता तुम्ही? सध्या सगळीकडे भ्रष्टाचार चल्ला आणि त्याका सगळेच जाण कारणीभूत आसा. कोण राजकर्तेच म्हणना की सकयल परसून वरिष्ठ पर्यंत अशे कारण. तिचेर कितें करूंक शकता तुम्ही फुडें फ्युचराक? सर, हांव तुमकां भ्रष्टाचाराच्या विरोधात हांव सांगता, नक्कीच हांव 100% भ्रष्टाचाराच्या विरोधात आसा. आयज हांव 4 वर्सां ऑफिसान हयसर आसा. म्हाकाय खबर आहा खंय भ्रष्टाचार ओकाळलो आसा. आयज सगळे ताचो फायदो घेतात. पण हे आमी जर निवडून आयले तर भ्रष्टाचार ह्यो आसचो ना. ही कमिशन बाजी खंय आसची ना आणि कोणाचे कितें हेचे तेचे पयशे हे ते गोष्टी आसचे ना. हे हांव ग्वाही दिता तुमच्या माध्यमातर्फे आणि ह्या भगवतीच्या जागेत तुमकां हांव शब्द दिता. आता आम्ही पळयता राजकारण म्हटल्या नंतर अनेक राजकर्त्यांचे भुरगे असतात. ते खंय तरी वारस रुपान राजकारणात शिरतात. म्हणजे आपली सत्ता मेळवंक जाय. एखादो जर सरपंच असलो जाल्यार त्याची बायल म्हणून भुरगीं सुद्धा त्या पंचायतीच्या निवडणुकेक येतात. पण तुमचो तसो कोण पयलींचो आमदार ना, मंत्री ना, तरी तुम्ही ह्या राजकारणात इल्यात. ह्या फाटली प्रेरणादायी तुमचो क्षण कोणतो? पळय, हांव खरें सांगूं, राजकारण म्हजो पारंपारीक धंदो न्ही. म्हाजो पारंपारीक धंदो जर आसत तर म्हाज्या आई बाबान, म्हज्या बाबान आजो आहा तो केलेलो आसा. पण म्हाज्या आई बाबान म्हाका शिक्षण दिलें. ह्या शिक्षण तुटी म्हाका खंय तरी बरें योग्य काम मेळ्ळें आणि देवाच्या देण्यान तें कामूय बरें करपाचो प्रयत्न केलो आणि त्या कंपनीच्या युनायटेड इंडियान म्हाका खूब कितें कितें दिलें. आयज जर हांव उबो आसा ते हितून आणि ह्या हितून हांवें जो येयला तो स्पेशली स्वता येयलेलो आसा लोकांच्या भल्यासाठी. आणि हे सांगपाची गरज आतां येवची ना म्हाज्या पेडणेकारांक. कित्याक इलेक्शन जावनूय हांव आज 4.5 वर्सां हांव आसा. 5 वर्सां हांव नॉन स्टॉप काम करता. जर म्हजे धंदेवाईकच आसलेले जाल्यार हांव तो धंदो बंद करतलो आनी परत इलेक्शन वखदां येतलो आसलो. आणि म्हजे घरांसून कोण फुडें येतले इलेक्शन ह्यो प्रकार म्हाका तरी सद्या दिसना. आमकां धैर्य आसा तो समाजकार्याचो आसा, आमच्या पेडण्याच्या विकासाचो आसा. कित्याक तो म्हजो मूळ गांव, म्हजे गांवांतले जे म्हजे भाव भयण आसात शेजारी हेंचे भले जावचे ह्या आशेन हांव आयिल्लो आसा. कुटुंबाचो तुमकां राजकारणात कशा प्रकारचो पाठिंबो मेळटा? खूप म्हाजी खरें सांगपाचें तुमच्या माध्यमान आनी एक सांगूंक सोदता. म्हजी 2 भुरगे, एका भुरग्यान म्हजें इंजिनियरींग केलां, दुसरो म्हजो जस्ट 12वी जाला. आनी म्हजी जी पत्नी आसा सौभाग्यवती, खरें सांगपाचें म्हणजे ह्या 4-5 वर्सांत हांव तांकां खंय कितें दिलां तें खबर ना. खरें म्हणजे दुर्लक्ष जालां. पण त्याच्या पयलींची वर्सां हांवें आनंदान मजेन केली. पण ह्या 4-5 वर्सांत जर म्हाका कोणी खरी साथ दिली ती म्हज्या सौभाग्यवतीन दिली. हांव ताका खरेंच धन्यवाद दिता. भुरग्यांचें शिक्षण किंवा इवन म्हजो जो इन्शुरन्स बिझनेस आसा हेचेर सद्याक कोण लक्ष दिणारो आसा तर ती म्हजी सौभाग्यवती आनी म्हजी मुलं आसात. हांव तांकां खूब खूब मना पासून धन्यवाद दिता. आनी हीच म्हाका देवाची देणगी आसा आणि म्हाका खात्री आसा ह्या देवाच्या देणगी आमच्या ह्या समाजकार्याक खंय तरी योगायोग बरें येतले अशी आशा आसा. तुम्ही भूमिपुत्र म्हणून लोकांनी तुमकां कित्याक स्विकारचे अशें दिसता? हांव भूमिपुत्र म्हणच्या पेक्षा
लोकच म्हाका भुमीपुत्र म्हणटात. म्हाका एक सांगपाक जाय, जेन्ना घरांतलो एक चेडो आसता, आतां हांवें कशें म्हणजे म्हटलें 2 चेडे आसात, तो आपलो चेडो म्हणटो तसो म्हाका म्हाजे पेडण्याचे लोक भुमीपुत्र म्हणटात. जाल्यार हितूर गैर कांय ना न्ही. तांकां खबर आहा हांव जल्मालो, हांव शिक्षण घेतलें, हांवें फुडलीं सगळीं कामां कितें कितें डेव्हलपमेंट केलें, आनी तरी सुद्दां हांव म्हाजी नाड ह्या पेडण्याच्या गांवांत म्हणजे कोरगांवच्या गांवांत जोडिल्ली आसा. सो ते भुमीपुत्र म्हणटले, त्याच्या बद्दल प्रश्नच ना. ह्यो शब्द जर कोणी दिला तर म्हाज्या पेडण्याच्या लोकांनी म्हाका दिलेलो आहा भुमीपुत्र. शेवटचो एक प्रश्न, तुम्ही आता फ्युचराक नवीन म्हणजे कोण समाज आमचे युवक आहात, नवीन मतदार आसात, जनता आसा, तांकां कितें संदेश दिवंक सोदतात? माझ्या पेडण्याच्या सगळ्या युवा वर्गाक, ज्येष्ठ नागरिकांक, तसेच माझ्या मस्त कार्यकर्त्यांक आणि सगळ्यांक वेळ येयलेली आसा. आमच्या पेडण्याचेर जे कोण घालो घालूंक सोदतात, आयज तुम्ही पयले आसतले पेडण्यान कितलेशे उमेदवार येतात भायले, नांवां घेण्यासारखे योग्य ना, त्यांची परिपक्वता खंयच ना. कित्याक एक माणूस असो येयला, एक छोटे बॅग घेवन येयला, एक त्याचे अशे व्हडले बॅग, अशे बॅगा घेवन येयलेले आहात. हे बॅगा घेवन येयले म्हणजे दुसरी परत व्हरपाक दुसरी बॅगा व्हरपाक येयलेले आसात. हे आसात, हे तुमकां सगळ्यांक ओळखूंक जाय. सो कितें आसा, खोटी बातमी दिवप, आपण लोकल, आपण पेडणे, आपण कोरगांवचो, एकटो तर इतलो व्हडल्या पदाचेर, गव्हर्मेंट पदाचेर आसलेलो तो येयलो, तो आतां भायर सरला. तेची तर धास्ती खूब जाणांनी घेतलेली आसा, व्हडली बॅगां घेवन येयला म्हणून. पण ह्या माणसाक त्या डिपार्टमेंटान कितले आपले योगदान दिले हे तरी सांगचे. त्याच्या पोझिशनामुळे कितल्या जाणांक त्रास जाले त्या डिपार्टमेंटाच्यान. जर तो आपल्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांक इतलो त्रासान घालूं शकता, पेडणेकारांक कितलो त्रासान घालतलो हे म्हजे पेडणेकार ओळखून आसात. जसोच एक तर दुसरो येयल्यात आनी एकटो येयला तो आपण पयलींच फटींग उलयता, जो स्वताच पयलीं बरयता, पेटेचा वाडा कोरगांव आपण हे ते, जाका आपले खरें म्हणजे देव खबर ना, आपलो कुलदैवत कमळेश्वर, तो कमळेश्वर आनी महादेव बरयता. ह्या माणूस आमकां कितें दितलो? हे खोटाडी माणूस आमच्या पेडण्यासाठी आमकां योगदान दितले, जो इलिगलायज जे गोष्टी कितें करतात ते. सो हे सगळे म्हजे पेडणेकार भाव हांव सांगूंक सोदता, तुम्ही हे जे उमेदवार येयल्यात तांकां वळखात, पारखात आणि नक्कीच असो विचार करात की स्वताचे आणि येणारी पिढयेसाठी कितें तरी बरें उज्वल काम करपासाठी एक भुमीपुत्र ह्या नात्यान एक सुशिक्षीत मनशाक तुम्ही फुडें हाडचो, हीच म्हणजे एक तुमच्या माध्यमातर्फे. आणि एक निमाणो प्रश्न, फाटल्या निवडणुकीक तुम्ही मोगोच्या महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षातर्फे निवडणूक लढयल्ली. ह्या वेळार खंयचो पक्षाचो काय कसा काय विचार आहा तुमचे कडेन? हांव अजूनय मोगो पक्षांतच आसा. अजूनय एज ऑन टुडे आनी फुडें सुद्दां मोगो पक्षांतच आसतलो. ज्या टायमार इलेक्शनाचे वारे येतले, कितें जातले, तेन्ना तेचो विचार केलो जातलो. मिशन फॉर लोकल ही एक संस्था आसा. त्या संस्थेत सगळे बीजेपीचे लोक आसात, ते मोगोचे आसात, सगळ्या पक्षाचे लोक आसात. पण म्हजो हो इलेक्शनाचो पक्ष हो आज पर्यंत मोगो आसा आनी फुडें मोगोच आसची ही म्हाजी आशा आसा. पूण हे सगळे कार्यकर्ते म्हजे ठरयतले, कारण तेंच्यांनी म्हाका घडयलेलो आसा. सो ह्या संदर्भात उत्तर येता त्या थोड्या दिवसांनी आमी तुमकां नक्कीच दितले. येस, धन्यवाद.